गायन करूंक येता विश्वास सोडून येता बाप्पा मुखार येता आत्म्या सोदा बाप्पा बसूंक येता तुका आत्म्या सोदा बाप्पा बसूंक येता तुका. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल भयणी भावांनो, संवसाराच्या दोरयांत आमच्या जिविताचे होडे ताट्टाना वादोळ मोड येता तेन्ना जायते फावट आमची नदर जेजू वयली हालता दोलता. आमी भिरांतीक सांपडटा. जेजू आमच्या सांगाता आसा, तोच भियेल्ल्या काळजांक धीर दिता, सांडलोल्या आत्म्यांक तोच वाट दाखयता आनी निर्शेल्ल्या मनशांक भावार्थान बोधता. आयज आमी बोनकोणीच्या वावरांक भेटयलोलो आयतार पालतो. देव मोगाल आनी दयाल. आपल्या मोगान ताणें आमची सोडवण केल्या आनी प्रमाणीक तशें पातक्यांक बरी खबर पोरगोटल्या. बोनकोणींत आसलोल्या भावा भयणां, तांच्या कुटुंबां आनी तांची सेवा करतल्या पासत मागुया. आमा सोमेस्तांनी भोव करून बोनकोणीन कोश्टवतल्यांनी जेजूचेर आपली नदर दवरून जिवितान येतल्या वादोळ मोलाक फुडो करूंक तांकां आनी आमकांय ह्या मिसा बलिदानांत कुर्बा मागुया. आणि देवाची पदवी आमच्या जिवितान ओळखूंक आमी विसरल्या. भोव करून कोश्टांक आदवळांक आमी सांपडल्या तेन्ना, भोव करून हे पिडींत वायरसाक लागून कोश्ट पडटा तेन्ना देव आमचे बरोबर चलता. देवाचेर दिश्ट जेजूचेर पदवीचेर दिश्ट घालचे बुलदेक हे वायरस व दुसरी वस्तू आयकून अदीक भिरांत आमच्या जिवितान आमी आपणायल्या. देवा लागीं बोगसणे मागुया. आनी देवाचे बोगसणे ताकून सगळीं म्हणया. हांव बातकी स्वर्गपिता देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, मोसोगली हांव चारून सांगता, मोनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध. ह्या भाग्यवंतांक सांगपा मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पवित्र देव आमची काकत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकत को, सोम्या काकत को, क्रिस्ता काकत को, क्रिस्ता काकत को, सोम्या काकत को, सोम्या काकत को. मुगळ बाबलो देवान आमकां जायतीं देणी फावो केल्यांत. तुमी जाणात फाटल्या दिसांनी आमच्या गोंयांत वा आमचे वेस्टर्न कोस्टांत कितलो पावस आयलो. पावस आवून वारें मारून कितलें निसणटून जालें, पूण देवान आमकां राखली, सांबाळली. आनी गोडी हे पिडयेंतली आमकां इन्फेक्शनांतली आमकां राखली, सांबाळली.
आनी हे भाशेन जायती देणी आमची देवान उतयल्यांत. देवाची मोहिमा व्हड, देवाची पदवी व्हड. तो देवाचेच पदवीक आमी जयकार दिवन ही आतां मोहिमा आमी गावया. Moima deva usorgi ani shanti taja istaha sansari. Moima deva usorgi ani shanti taja istaha sansari. Sorves mora deva sorgi charaya sorbodveda deva baba. Ami tuka namaskar kota, ami tuka din bahasa, tuja turvoi bawa pahaso, ami tuka vakanta, moima deva, usurgi, ani shanti taja istaha sansari. Moima deva usurgi ani shanti taja istaha sansari. Somya Jesu Christa Baba cha eklias buta Somya deva deva cheshele tu sansara che bab kata amchi kakut ko tu baba cha usmyak posar amche magne aikun ke Moima deva usurgi ani shanti taja istaha sansari. Moima deva usurgi ani shanti taja istaha sansari. Kityan povitatmya sagati Deu Baba che moime Jesu Christa Eklosu povi, eklosu ishmur, eklosu pormishmur. Eklosu povi, eklosu ishmur, eklosu pormishmur. Moima deva usurgi ani shanti taja istaha sansari. Moima deva usurgi ani shanti taja istaha sansari. हे मी सांग तुमचे पासून पेटयता देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूंक आनी ही पिडयेंतली तुमकां निवारूंक तशेंच आयज जी आपलो वाडदीस समोर म्हणटात आपलो लग्नाचो दीस तांचे पासून मागुया देवान तांचेर आशिर्वाद घालच्याक आनी नेमिसान आमी कितें मागता हांव देवा लागीं ताजो उगडास करुया. आमची भयण पियेदाद फेर्नांडीस आपलो वाडदीस समोर म्हणटा देवान तिचेरूय आशिर्वाद घालून तिचे पासून मागुया. सोर पवित्रांनी सासूंचे देवा बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता. तुजो पवित्र आत्मा आमकां दिवन तुवें आमकां तुजी भुरगीं केलें. ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां अदीक अदीक बोर आनी अशें तुवें बासालें दायज आमी जोडोवचें कोर. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासूंच्या सासना. Amen.
राजाच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. एलिच्या होरेबाक सर्वेस्पोराच्या दोंगरार पावलो तेन्ना एके दोलींत गेलो आनी सगळी रात ताणें थंय सारली. अवचीत सर्वेस्पोराचें उतर ताका आयकूंक आयलें. भायर सोर आनी सर्वेस्पोरा मुखार दोंगरार उबो राव. तेन्ना सर्वेस्पोर ते वाटेंतल्यान गेलो. तेन्ना इतलो कडक आनी खोर वारो मारलो आनी त्या वाऱ्यान सर्वेस्पोरा मुखार दोंगर फुटलो आनी खोडपाच्यो चुरो जालो. पूण सर्वेस्पोर त्या वाऱ्यांत नासलो. वाऱ्या उपरांत धर्मकाम जाली, पूण सर्वेस्पोर धर्मकांपांतूय नासलो. धर्मकांपे उपरांत उजो आयलो, पूण सर्वेस्पोर उज्यांतूय नासलो. आनी उज्या उपरांत एक मोड शीतल वाऱ्याचो आवाज आयलो. हें आयकतच एलिजान आपल्या नेसना आवरण तोंड धांपलें आनी भायर सोरून तो धोलीच्या दारार उबो रावलो. देवाचें उतोरें. देवाचे बुडूपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब गाय करून जातलो. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्पोरा आनी दोयन आमची सोडवण कर. सगळीं पोतून म्हणुया. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्पोरा आनी दोयन आमची सोडवण कर. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्पोरा आनी दोयन आमची सोडवण कर. पोतून म्हणुया. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्पोरा आनी दोयन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पोर सांगता तेची दिवन आयकता. खोरें शांतीचो खबर देव सांगता. ताची भक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देसान बसतली. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्पोरा आनी दोयन आमची सोडवण कर. मोगाने विस्वाशीपण एकामेकाक बेटा. नीतानी शांती एकामेकाक वेगेन घेता. विस्वाशीपण भुमींतल्यान उपसतलें आनी स्वर्गावतान आमचेर देंवतलो नीतीचो उजवाड. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्पोरा आनी आमची सोडवण कर. सर्वेस्पोरा पुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकार. नीट चलून येतली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालूं येतली शांती. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्पोरा आनी दोयन आमची सोडवण कर. भागिवंत पावलून रोमकारांक पयले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणानू, क्रिस्ता सोवें हांव सोत उलयतां, फोट सांगिना. पवित्र आत्म्या सोवें हें खरेंच म्हूण
म्हज्या अंतस्कोण म्हाका खात्री दिता. म्हाका एक व्हड खोत आसा आनी म्हज्या काळजाक थांबोन आसलेली दूख. तो जी मासा रोगता प्रमाणे म्हजेच रोगतांतली त्या म्हज्या भावा भयणीक उपकारता जाल्यार हांवेंच शिपरायल्लो आनी क्रिस्ता कडसून भायर आयलेलो जावंक तयार आसतो. ती इज्रायल पोरजेची तांकां देवान आपली भुरगीं करून घेतल्यात. तांकां आपले मोहिमेंत वांटो दिला. त्या लागीं कोरार केलात. समूर्त आनी सेवादोर तांचे पासत थारायलात आनी तांकां भासावण्यो केल्यात. महापुर्वजांची संसोत्ती आनी ताचे थावन रोगता मासा प्रमाणे क्रिस्त उत्पन्न जाला. तो सगल्या परस व्हरतो आनी सासणाच्या सासणाक वाखाणणी फावो आसलो देव. आमेन. देवाचे उतोरे. देवाचे उपकार. उद्गार. Sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy soy. Sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy soy. सर्वेस्पराची वाट हांव पोलेतूच आसा. ताच्या उतराचेर हांव पातयोन रावतां. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्व तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. लोक जेवून दादोशी जाले उपरांत आपूण लोकांक घरा धाडटा म्हणसर जेजून चिसांक ओड्यार चडूंक आनी आपणा आदीं पेले तोडे वचूंक लायले. लोकांक धाडले उपरांत तो एकलोच मागणी करूंक दोंगरार गेलो. 3 सांज जातूसपर्यंत आपूण एकलोच थंय आसलो. पूण ओडे भायर दोर्यान पावून ल्हारांनी बडवताले कित्याक परतें वारें मारतालें. रातीच्या 4थ्या परार जेजू दोर्याचेर चलून ताचे सोशी आयलो आनी ताका दोर्याचेर चलून येता तो पळोवन भूत म्हूण समजून ते भियेले आनी भिवून ताणीं बोब मारली. पूण रोखडेंच जेजून तांचे कडेन उलोवन म्हणलें, धीर धरात, हांव तो, भिवूं नाकात. पेद्रून प्रतिपाड करून म्हणलें, सायबा तूं जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलोवन तुजेशी सोरशें येयसो कोर. जेजून म्हणलें, ए. तेन्ना पेद्रू ओड्यावेलो देंवून जेजू सोशी येवंक उदकाचेर चलूंक लागलो. म्हणून वादळ पळोवन भियेलो आनी बुडूंक लागलो. बोब मारून ताणें म्हणलें, सायबा म्हाका वाटाय. आनी रोखडोच जेजून हात पावून ताका घोट दवरलो आनी म्हणलें, ओळख्या विस्वासाच्या मनशा, कित्याक म्हूण दुबावलोय. आनी ते ओड्यार चोटात म्हणसर वारें थांबलें. ओड्यांत आसले ताणें ताचे मुखार सुरपटून म्हणलें, खरेपणी देवाचो पूत तूं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता. तर भुरग्यांनो, आयज विशय आमच्या सेवा धर्माचो जावन आसा, खरेपणी देवाचो पूत तूं. जें वाचप शुभ वर्तमान आमी आयकलां तें आतां हें चित्र तुमी पळयतात. जेजू आनी पेद्रू. अशे भाशेन पेद्रू म्हणटा, सायबा जेजू, म्हाका तुजे भाशेन उदकाचेर चलूंक म्हाका जाय. तर पळोवया ह्या ल्हानशा व्हिडियोंत होच देखावो. तर आमी पळयलां
कशे भाशेन जेजू जो उदकाचेर चलता ताका पळोवन पेद्रूय बी उदकाचेर चलूंक दिसता आनी देखून पेद्रू ताका म्हणटा सायबा जेजू म्हाका तुजे भाशेन उदकाचेर चलूंक शिकय म्हाका जाय आनी जेजू म्हणटा ताका यो ओड्यांतलो भायर सर आनी पावल फुडें मार आनी आमी जाणा जेन्ना जेजू 2 चांट्यो मारता तेन्ना आमी पळयलां हे व्हिडियोंत ही वॉज फिल्ड विथ कॉन्फिडन्स दॅट ही कॅन वॉक पूण जेन्ना ताणें गोड गोड वारें पळयलें तो बुडूंक लागता आनी जेजू ताका म्हणटा ओळख्या विस्वासाच्या मनशा कित्याक तूं भियेलाय तुका म्हजेर विस्वास ना आनीक जेजू ताका हे भाशेन हात दिवन वयर काडटा मोगळ भाव भयणीनो मोगळ भुरग्यांनो आमी जाणा ह्या व्हायरसाक लागून कितली भिरांत आयज आमचेर आयिल्ली आसा घोडी आमकां भिरांत आसा आमकां घोडी हे व्हायरस जाय वो सर भोंवती कितें कितें आमी आयकता आनी हाका लागून आमकां अदिकूच सुरक्षीत आसपाक ह्या वर्साक आमकां ऑनलायन स्टडीज जावं आमच्या मोबायलाचेर आमकां घरांत रावन शिकूंक आमकां दिलां ह्या व्हायरसाक लागून आनी आमी पळयता आमची आवय बापूय पासून आमकां आदार करतात आमच्या शिकपांत ह्या व्हायरसाचें एक बरें म्हणल्यार आवय बापूय आमच्या बरोबर तीय बी आमकां आदार दितात तीं शिकतात आमच्या बरोबर पूण जायते फावटी मोगळ भुरग्यांनो प्रॉब्लम आसात आमकां नेटवर्क सारकें मेळना घरा आनी तुमी हांगासर पळयतात भुरगीं आमच्या इंडियेच्या एका राज्यांत हे भाशेन भुरगीं येतात ताका नेटवर्क मेळना देखून कित्याक तांचें ध्यान मन स्टडीजांचेर आसा ताका शिकूंक जाय देखून कसलीय आडकुळी पासून पडल्यार त्या आडकुळ्याक फुडो करून ती येतात शिकूंक ह्या चित्रांत तुमी पळयतात पूण दुसरे वाटेन आमकां डिस्ट्रॅक्शन आसा हांवें खूद आयकलां कशे भाशेन भुरगीं ही ऑनलायन स्टडीज हाचो फायदो काडटात आनी नाका जाल्लीं पिक्चरां जावं फेसबुकाचेर जावं युट्यूबाचेर जावं ट्विटर जावं इंस्टाग्राम वो मॅसेंजराचेर शिकपाच्या वेळार ती वेतात एन्ड दे आर डिस्ट्रॅक्टेड तुमी पळयलां कशे भाशेन पेद्रू when he was not focused on Jesus, when he focused himself on the wind and the rain, तो बुडूंक लागलो जेन्ना तो डिस्ट्रॅक्ट जालो तेन्ना तो बुडूंक लागता तर आमी मोगळ भाव भयणो भुरग्यांनो इफ यू आर नॉट फोकस्ड ऑन आवर स्टडीज इफ यू आर डिस्ट्रॅक्टेड आमी बी बुडटले पेद्रू भाशेन तुमी पळयलां हांगासर कशे भाशेन ही भुरगीं एकले शिकता पूण दुसरो इज डिस्ट्रॅक्टेड इन वॉचिंग TV तर अशेंय बी आमच्या घरांत जाता काय एकूच वस्त आमकां आमच्या लिसवांचेर बोर घालपाक तो म्हणल्यार जेजूक आयकूंक टू लिसन टू जीजस आनी कशे भाशेन आमी आयकतले
आमचे लिसांचे पयलीं मागणी करून हो बायबल वाचून हो दोतोनीचे जेन्ना संडे दोतोनीचे मीस आसता दोतोनीचे दोतून आसता आमकां आयताराची आमी ध्यान दिवपाक जेजूच्या उतरांक आनी अशें केल्यार जी डिस्ट्रॅक्शन आमकां येतली ती ताचेर जोयत व्हरपाक आमकां आदार मेळटलो तर आमचे वस्कोतायेंत भुरग्यानो जेजू आमकां बोल दिता फकत आमी ताका आयकूंक जाय ओन्ली वी शूड लिसन टू हिम तर हेंच जोईत आमी मेळोवया लेट अस हॅव विक्ट्री ओवर डिस्ट्रॅक्शन थ्रू जीजस तर हे निमाणें आमी एक्शन सॉंग पळयतले हांव पेद्रू आनी जेजूचे बाबतीन तें पळोवन वायचो नियाळ आमी सोंपोवया He can do anything, anything. He can do anything. He can do anything, anything. He can do anything. He can make people better, yes he can. He can calm the water, you betcha. He can make people better, yes he can. He can calm the water, oh yes. He can do anything, anything. He can do anything. He can do anything, anything. He can do anything. Anything. He can do anything, anything. He can do anything. Anything. He can do anything, anything. He can do anything. And he can make people better, yes he can. He can calm the water. He can make people better, yes he can. He can calm the water, oh yes. He can do anything, anything. He can do anything. He can do anything, anything. He can do anything. He can do anything. He can do anything. उबी रावया जेजूचेर आमचो बाबा थिरावंक जेजून आमकां आपल्या उतरान गोट केल्यात तर आमचो बाबा उच्चारून सगळीं आमी सत मानता म्हणया सत मानता देवा सर्वोपचार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर आसतनार आनी जेजू क्रिस्ताक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या गोरबी गो सुमलो आंकवा मरिता जल्मलो पोंस पिराका ताणें कोर्स सोंसले ताका कुर्सा जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मल्ल्या मदें जेवलो तिसऱ्या दिसा मिलांतलो जिवन जाला स्वर्गात चडलो सर्व फुलदा देवा बापाच्या सुवात बसला तुवें त्या जिव्या आनी मेल्यांची मुसबी करून घेतलो सगळंता पवित्र आत्म्या तातुले पवित्र सोबे बोगच्याचे कार पातकांचे बोगसणे फुडेचे जिवणपण सासणेचे जिवीत आमीन हे वेळार आमची गोसो आमची मागणी देवा मुखार आमी बारुया आमच्या पोवीस सोबेच्या फुडाऱ्यांनी वेगळोचार पयस करून आपले बरे देखींतल्यान आपले पोचेक जेजूचो उपकार जावं बापाचो आदार मागुया दोयाल बापा आमचे मागणे आयकून घे बापा क्रिस्ती सरकारी मनशांनी जेजूचे शिकवणे पोडमणे स्वतान नितीन आनी मोगान आपलो राजकोडणी कारबार चलोवंक आनी ह्या वरवीं आमचो समाज नवो करूंक बापा लागीं मागुया दोयाल बापा आमचे मागणे आयकून घे बापा बोनकोणींत आसलोल्या तशेंच समाजाच्या वायटान घुसपलोल्या आमच्या भावा भयणी आपलें जिवीत बदलून वायटाचो रस्तो
सोदूंक बरो रस्तो दवरूंक बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. बोनकोणीत वार करतल्यांक तशेंच प्रिझन मिनिस्ट्री गोवा ह्या व्हॉलंटियर्सांक जेजू भाशेन खालतिकायेन आनी ल्हानविकायेन आपली सेवा दिवंक बापाची कृपा आनी बोल मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारान जायते उचांबोलाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनूच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय पिडेंत कश्टवतल्यांक बेगीनूच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. फिरगोजेच्यो गरजो मनान दवरून दुसरी मागणी करची. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. बोदळ बापाची मागणी आमी बल्ल्यात ताचेर आशिर्वाद घाल. आमचे गरजो तुजे मुखार आमी घाल्ल्यात. तुका जाय ते भाशेन तुजेच जाणवायेन आनी तुजेच बरेपणान ती आमकां फावो कर. हे आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Bappa mana gon bailo, zaikal sachi kori bokti, takkan nakaboli dana, sai pelyachi doya priti, mogal bappa manuntuke, mogan keli ibetoni. Mogal bapa manuntuge, mogan keli ibetoni. Bapa mana bangarupe, sai priti mongwadoi lolo. Takkan nakaposyai pa, sai dublianzo kelo usko. Mogal bapa manuntuge, mogan keli betoni. Mogal bapa manuntuge, mogan keli betoni. म्हजे बा बंधू हे आमचे बलिदान सोर पवित्र देवा बापाक मानता तसलें सांगून म्हाका. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमचे बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजी काकुतेतूच आमच्या हातांत घालताय. तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमच्या सरवणीचो संस्कार करून आमकां दिताय. थंय प्रसून जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे तुजे पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां बरवया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयवशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पवित्र सासूचे देवा सोब कडी आनी सोब ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जोब नवो जिवीत नवें. आपल्या कश्टां मरणा वरवीं सोडली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखली आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें
आपल्या मोबिवचो प्रभासो वरवीं उगडली आमकां दारां सोबींची देखून आतां सगळ्या जिवितान भक्तां सांगाती निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायता. Sorves por tu Sorganização sarbola Tuja wojmowa O sorgitu kazoizo O sorgitu kazoizo Sorves porace navieta Sorves porace navieta Taka soiso Taka soiso O sorgitu kazoiso O sorgitu kazoiso बापा खरोच तूं पवितून सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश मरोन सुसंगपाच्या आदी तेणें उडो घेतलो कथीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच आनी काल्स घेतली दुकानां दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवी आनी सासीक कोरडाचें रगत पातकांचे बोक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मुचे पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut por gut hoja Somiacie zuami hołdokata Ami ekasit lebieta Tikle baucie tu mój bowany są Ami tu cię moron purgota बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी ह्या जिविताचो उंडो आनी सरमणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून हांव तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले हांव सुमेस्तां पवित्र आत्मा वरवीं एकठांय कर म्हूण हांव नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केपे तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीन बापा फिलिप नारी आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुरोजीवपणाचो बोरबास दर म्हणल्यान ते आमचे भावा भयणीची काकूत कर तांकां तुजी इश्टागती मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजें पोजवडीत मुखार मोळ पडूंक फावो कर. हांगा एकटे जाल्यार आमचे सगळे भाव भयणाचेर आशिर्वाद घाल तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें अंकवा मरे देवाचे माये सांगाती तुजे पती बागीन तुजे बागीन दोन सर्व कडेन तिका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासण सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी उमेमा गांवांक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पवित्र बापा सर्व बंधन आनी वैभव तुका सासणेच्या सस्तांक आमेन. देव आमचे बराबर आसा तो म्हणटा हांव तो भिये नाकात तर ताचे पदवेचेर पातयेवन सगळी आमची मागणी आमची आर्गां आमची मागणी आमची दुसऱ्यो गरजो आसा त्यो देवाचेर पातयेवन आमचे बापा म्हणटना बापाक त्यो बारुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं
तुजे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पथकां बोगोस, आनी आमकां तळ्ळेंक पडूं दिनाका, पूण वाडांतली आमकां निवाड. सोर्बेस्परा सोय वाडांतली आमकां निवाड, दया करून हेची विधान सोबसके आमकां दी सुखीचे सुखाक, आनी आमच्या सुरबंड राजेजू क्रिस्ताच्या चेण्याक आमी बोर भाशेन उतरेकता. तर आमकां तुजी जुदा काकलो सोर पातकांनी सिटोय आनी सोर भाकातांती वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय, पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा बाळाताचे दीस घाल, आनी तुजे कशेय प्रमाणे तुका शांती दिवन तूंच तुका एकपडान सांबाळ. जो जे तेन्ना राजपूत उलयता सासनाच्या सासनान सुम्याची शांती सुद्दां घाल. तुमची सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेलिगे संसाराचे पाप काटेले, आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शेलिगे संसाराचे पाप काटेले, आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शेलिगे संसाराचे पाप काटेले, आमकां शांती दे, आमकां शांती दे. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड रगत हांव शेंग वेता, ती म्हजेर चोट्टी आनी कास्ताणे नासोंक, पूण तशी काकुतीन म्हजी आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी नकळत दिवं. हो जर आसा जिवो जेजू जो आमकां जोण एकल्याक म्हणटा, भिये नाकात, हांव तो. ताच्या जेवणाक तुमी सगळीं हांगा सकल्यान ती सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांक तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान जेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान जेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक कोदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Distado fundo, distatam lo soro, Shilta Jesus chiku, da che veroko, pavar da che Jesus, duka pulungogo, amka zagoy Jesus, avar dace dole,
कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणे. दयाल देवा, सगळे रोचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडटल्या खातीर आमचे मागणे दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवनी, पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती गोठाय दी. सोदपूस कोत्तल्या वयसां हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल. पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे आमी मागणें कोत्ता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उबी रावया. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें संस्कारलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां थारोवन मेळूं आनी तुज्या स्वताच्या अजवणान आमी ती रान जिवूं. आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पूत तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सुखदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. देव आमकां जाय, देवाक चड मानता, प्रवांता सोदांच सोत मानता. भावांत वयताय देवा क्रिस्ताचे संवसारांत दवरले. आमी क्रिस्ताच्यो दिवंक तयार, भावार्थ आमकां एक व्हड बांदार. देव बाप आमचो मोगाल बापूय, देव पूत आमचो व्हडलो पातशाय. देव बाप आमचो मोगाल बापूय, देव पूत आमचो व्हडलो